हांव 2007च्यान पंचायती आसा, कंटिन्युअसली हांव आसा पंचायती. म्हाजे बद्दल एक लोकांची हें आसा की बाबा मोहन म्हणटा कसलो हेजो, मागीर स्टायल आसा ती पळय बरी आसा, सारकी सिंपल आहा. कितें आहा थोडे आतां कॅन्डिडेट बीन म्हणटा कितें आमी क्वॉलिफायड हें कितें, म्हाका एक्सपिरियन्स जो आहा पळय न्हू, इवन हांव अंडर ग्रॅज्युएट 12th पास जाला आनी ग्रॅज्युएशन हांवें कंप्लीट केलें इतलेंच. जर म्हाका एक्सपिरियन्स पळयत न्हू आनी इवन मागीर जे नॉलेज आसा ही नॉलेज जर केन्नाय सपोज हें जालें जाल्यार ती बरी आसा. प्रत्येक जे म्हाजे कडेन उलयल्या पळय न्हू खंयच्याय मॅटराचेर हांव डिस्कशन करूं शकता. अशें कांय ना की क्वॉलिफिकेशन आनी कोण हें. आनी मागीर जर तूं हें जी कितें आहा एक हांव सिनियर म्हणल्यार असो इतले वर्सां आसा, पूण हांव कंटिन्यू हितून आसा. म्हागेलें हितून खंयच हें आसना की हांव खंय वचपा खंय फाटीं सरतलो. इवन म्हागेलो एक रिकॉर्ड आसा, हांव तुका खंयच्याच टायमार फोन केल्यार तूं घेता 100%. केन्नाय तूं खंयच्याच टायमार फोन कर, हांव प्रत्येक टायमार अवेलेबल आसता. खंय कोणालो प्रॉब्लेम जाल्यार हांव प्रत्येक टायमार धांवन वयता. हांव BJP 99च्यान आसा. 99 हांवें वोट केल्लो. म्हाका जेन्ना विनय भाई तेंडुलकर निवडून येयलो तेणें म्हाका मंडळ कमिटीचेर घातलो. हांव बूथ अध्यक्ष बीन जावं ना, म्हाका डायरेक्ट तेणें वयर घातलो. जे टोटल 21 जाणां भितर म्हाका तेणें एक स्थान दिल्लें भुरगेपणा 99. तेन्नाच्यान हांव कंटिन्यू, इवन म्हागे फादर हे BJP खातीर काम केलें आसा पार्टी खातीर. सो आमगे टोटल आमी BJPचे. सो जेन्ना इफाट लेडीज जाले पळय न्हू तेन्ना म्हाका दिसलें की आमी म्हणजे लोकांचें आमकां हें केलें की म्हाका सांगलें की बाबा तूं इलेक्शनार रावंक शकना, सो तूं आई दवरी म्हणून. आनी आई मागेली येयली निवडून आनी ती सगळ्याच्यान सिनियर सरपंच म्हणून ती जाली. कितली वर्स तिका 75 इयर्स. सो 75 इयर्स अशें कोण निवडून येयले आहा सिनियर लोक, पूण सरपंच म्हणून ती सिनियरच आहा. आतां आमगेलो हांगाच म्हागे लागीं आसा वसंत रामान नायक, जो आमगेलो पयलीं जो आमगेलो अध्यक्ष आसलो, हांव तेजे अंडर काम केलें आहा. तेजे आसतना तेजे घराणे आमी मिटींग कितल्योश्यो मिटींग घेतल्या आनी हांव भुरगेपणाच्यान हांगा येता. सो म्हागे एक्सपिरियन्स जो एज अ BJP एक कार्यकर्तो प्लस म्हागेले हेजेर आसा कसलो आमगेल्या पंचायतीचो म्हागेलो वास्ट हें आसा. खूब हांव हितून आसा. आमगेल्या ST मोर्चाचो अध्यक्ष आसा, देवालयाचो आमगे श्री नागनाथ बेताळ सातेरी जे आमचे धड्यार सावड्डे तेजोय हांव अध्यक्ष आसा. आमच्या गांवांत कितलींशीं आहा देवळां तेन्ना सगळ्यांचो हांव चड सगळें हांवच अध्यक्ष आसा. सो म्हागेलो कितें आहा जो एप्रोच आसा हो पॉझिटीव आसा. म्हाका लोकां कडेन म्हागेलें तशें हें ना की लोकांक खबर आहा मोहन म्हणल्यार एक वेगळो मनीस आहा आनी एक बरो मन मेळावो आसा, हें सगळ्यांक खबर आसा. सो म्हागेलो जो स्वभाव आसा पळय इतल्या वर्सांचो, जे लोकां कडेन कनेक्ट आसा हांव इतल्या वर्सां, तेजें म्हाका फळ मेळटा. आनी पार्टीचो हांगा चड हें आहा म्हाका चड. हांव एखादें समज खंय लोकां पर्यंत पावल ना जायत आसतलो, पूण पार्टी ऑलरेडी आसा.